like, subscribe and get notified. Every year in the monsoon season, the river bank collapses at Guleli village Valpoi due to overflowing of Ragda river. The villagers met the Valpoi irrigation department officials and requested them to build the protection hall to save their agriculture land, but they have not done anything, only giving them promises. The villagers also given the written memorandum to the irrigation department. Till date, the officials not acted. बंदारो फुगयता म्हणटूच ते बंदारो आमच्या लेवला बरोबर जाता तो फुगोवन कळ्ळें न्ही आनी मागीर ते कितें मागीर रोखडोच पावस पडल्या कारणान ते वलें उरता आनी वारो येयलो म्हणटूच ती झाडां मातशी हेवटे तेवटे हें जाल्यार ती मागीर धडेचें हें जाता आनी मागीर ती पडटा पडले म्हणटूच गेल्या वर्सा आतां एक 4-5 वर्सां पयलीं भरपूर धड गेली कोसळोन तांकां आमी हेका आमचे WRD ऑफिसर बी येवन गेले थंयसर पळोवन बी गेले मेजरमेंट काडले सगळें हांवें सोपस्कार म्हजो कितें आसलो तो पूर्ण केलो म्हणजे अशें NOC हें बी सगळें दिलें आनी बंदारो बांदया म्हणून सगळें बंदारो सॉरी रिटर्निंग वॉल बांदया म्हणून सांगलें तेंच्यांनी रिटर्निंग वॉल बांदया म्हणून आनी सगळें हें केल्लें फॉर्मेट केल्लें करून आतां बिचोले हितून आमच्या वाळपयच्यान बिचोले धरले बिचोलेच्यान अशें म्हणजे 2-3 वर्सां अशीच गेलीं वाळपय बिचोले म्हणजे आतां सध्या फाटल्यान लागलो बाबा बी सांगून मागीर तें फुडें पावलें फायनान्सान पावोन परत पास जावन येयलें तें आतां टेंडराक कितें तरी घातलां खंय तें टेंडराक आनी अशें जालां सध्या अजून कांय जाग म्हाका ना टेंडर जाता हें जाता परत आनीक वर्स वयतलें परत म्हाका नुकसाण जातलें न्हू म्हणजे सादारण बरीच माडयो सुद्दां गेल्या वर्सांनी माडयो गेल्या अंदू 2 माडयो पडल्यो पाणयान व्हांवोन म्हणजे कसरात फुडें पडत आसा आनी आतां ती पडली तेच्या फुडली आतां पडली मोटराच्या घरा पडसून 1 मीटर धडेक धरून 1.5 मीटर भायर घर बांदलेलें हांवें मोटराचें 1.5 मीटर भायर बांदलेलें घर तें डायरेक्ट परत तें आतां कोसळोन आतां सारकें लेवलार आसा म्हणजे आतां गेल्या जर अंदू बांदिना न्हू जाल्यार फुडाराक मोटराचें घर वयतलें. Devendra for Herald TV. Watch on Herald TV.